बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन सुरेस्पो तुमचे सव्य आसूं प्रितीच्या भयणी भावानं ह्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना ताची खरी चाकरां कशी खालती चालती चाकरां कशी ताचो भाव फुडें व्हरूंक आनी ताचीच कवाय आमी दुसऱ्यांक सांग कुरपांनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आनी हे पवित्र रितीन फात परिवांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया. हांव पातके सरपरिदाद देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तनान विचारून वायट धरून परेस सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत मेहनती सदांच कुंवार मुरीक सगल्या दुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पराद लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परिदाद दिव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. मी समी बेडयता मारिया सिल्वा हिच्या आत्म्या पासत आयज मेल्यात 2 वर्सां बदतात. तशेंच मागुया चिंकोण आपणाचो वाडदीस मनयतात तो कासाराचो दीस पाळटात. तशेंच चिंकोण पिणेत आसा तो हॉस्पिटलांनी घरांनी सणें आमकां मागूंक लायला ताचोय उगडास करुया. सरस्वरा आमच्या मोगाल बापा तुज्या कुटुंबाक मोयपासान तूं सांबाळ आनी बऱ्या कोन्यांनी आमची जीण सदां तुजे वाटेन चलोवंक तुजी कृपा आनी बळ आमकां फाव कर. आमी मागता आमच्या सोम्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचो. जेरेमियासाच्या दुस्मानांनी म्हणलें, येयात तर जेरेमियासाचेर आड एक नाडबूत सोदून काडुया. तो ना जाल्यार यादनीक सोमुर्ती विणें उरचो ना. न्हय म्हूण जाणार बुद्धी विणें आनी प्रवादी सोबता विणें उरचो नात. येयात तो सांगता तें चीत दिवन पयलें आमी आयकुया आनी मागीर ताचेर बोगलाटां घालुया. सर्वेस्परा दयेन म्हाका आयक. म्हजे दुस्मान कितें म्हणटात तें आयक. बरें केलां तें वायटान परतून दिवचें, कारण ते म्हाका एक फोन काडटात तांचे पासत विनोदी करूंक, तुजी शिरोंत तांचे वेली निवारूंक. हांव तुजे मुखार कसो उबो रावलो हाचो उगडास कर. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. सोगली म्हणुया. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. खरायेन मानलोल्या जालांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातांत घालता म्हजो आत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सर्वेस्परा विस्वाशी देवा. जबाब. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय सर्वेस्परा. म्हजेर गुणगुणटात ते म्हजे कानार पडटा. सोर सोबोवती भिरांतीचो खोलखलो सोगलीं बराबर म्हजेर चळवळटात. म्हजो जीव काडूंक मान्यो येवजितात. जबाब.
तुजे माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातवेवन आसा. तूंच म्हजो देव, होच म्हज्या काळजाचो उल्हास. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब: माये मोगान म्हाका सोडोय सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी. म्हजो पाटलाव कोरता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सुरेस्पो तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातया परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. जेजू जेरुसल्याक सोडून वेतालो आनी 12 शिसांक कुशीन व्हरून ताणें सांगलें, आमी आतां जेरुसल्याक चडत वेता आनी मनशाच्या पुताक मुखेल यादीकाच्या हातान घालतले. ताका मन्नाचें फर्मोण ते मागतले आनी ताच्यो मस्कोऱ्यो करून ताका झेरमोण मारूंक आनी कुस्सार किलावंक ताका ओन बावाटाच्या स्वाधीन करतले आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनून जिवन जातलो. जेन्ना जबदेवाच्या पुताची आवय ताचे सोयशें आपल्या पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयिल्ल्या भाशेन ताच्या पांयां पडली आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, ह्या म्हज्या दोगा पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाता घाल आनी दुसऱ्याक दाव्या हाता घाल. तुज्या राज्यान बसूंक लाय. जेजून पट्टीपाळ केलो, कितें मागतात तें तुमीच नकळोत. हांव पियेतलो ते पात्रांतले तुमच्यान पियोंक जायत? ताणें म्हणलें, वय जाता. ताणें ताका सांगलें, म्हज्या पात्रांतले तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्याक वा दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केला तांकांच. हें आयकून हेर 10 जाण त्या दोगां भावाचेर तिडले, पूण जेजून तांकां आपणा सोशी आपोवन हाडून सांगलें, ओन बावाट्या मदें तांचे अधिकारी ताचेर आपली पदवी जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपले शक्तीचो भार ताचेर घालतात म्हूण तुमी जाणोत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय, बगोर हेरांची चाकरी करूंक आनी समेस्ताचे सोडोणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान हे वाखाणे तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, एक पावटी खंय एका मनशाक स्वर्ग आनी संवसार दाखोवंक व्हेलो आनी पयलो ताका इफेन्नान व्हेलो आनी इफेन्नान वताच थंयसर हो मनीस पळयता इफेन्नान थंयसर जेवण थंयसर मेजाचेर मांडलेलें आसलेलें आनी थंयसर सगळीं जाणां वांगडी थंयसर बसलेलीं. इफेन्नान व्हडले व्हडले प्रात थंयसर ताचे मुखार आसलेले, पूण ताच्या हाताक एक व्हडलें स्पून बांदलेले, कुल्ल्यार घाल्लेले आनी हे व्हडले कुल्ल्यार बांदला हाताक म्हणटो तांकां डायरेक्टली थंयच्या बशेंतल्यान सावन तोंडान घेवंक जायनासलेले. तीं पुरोयत कोत्तालीं पूण तांचे लागीं जायनासले. जेवण व्हडले व्हडले प्रात पूण जेवपाक जायना. उपरांत मागीर ह्या मनशाक काडलो आनी स्वर्गार व्हेलो. इफेन्नान पळयतच स्वर्गार पळयता, पूण स्वर्गारूय तशेंच व्हडलो बुफे आसा, व्हडले व्हडले प्रात आसात आनी थंयसर आसलेल्या वांगड्याच्या हाताक व्हडलीं स्पुनां इफेन्नान बांदलेलीं तसलींच स्पुनां थंयसर आसात. पूण डिफरन्स कितें? स्वर्गार आसलेलीं मनशां ह्या स्पुनांतल्यान आपणाचे मुखार आसलेलें जेवण घेतालीं आनी ताचे ऑपोजीट जीं कोण बसल्यात पळय तांकां बरयतालीं. आनी अशें करून दोगांय सगळीं जाणां सारकी हेल्दी आसलेलीं, जेवण धादोशी आसलेलीं. हे जाण आसा स्वर्ग. जेन्ना आमी एकामेकाक पावता पळय ती, एकामेकाची सेवा करतात पळय ती. आनी हाकाच लागून जेजू आयच्या शिवटमणान म्हणटा, जी कोण पयलो जावंक सोदता पळय तांणी दुसऱ्यांचो चाकर जावचो.
आनी हेच साकराचें रूप आमचे मुखार दवरता. सोरी तर आमी जेजूची पाटलाव दारां जाल्यार आमी पयलीं ताची सेवकां. आनी असलेच सेवकाचे फुडारीपण आपणावंक जेजू आमकां उलो करता. सर्वंट लिडरशीप. आनी सोरी तर हांव सेवक न्हय ह्या संवसारांत जाल्यार हांव पुत्त न्हय स्वर्गा राज्यांत. आनी ह्या स्वर्गा राज्यांत हांव पुत्त मनीस जावंक हांगासर हांवें चाकोर जावंक करचेचें. आनी जेन्ना सालोमे जाकोब आनी जुवांची आवय ताची जेजू मुखार येता आनी म्हणटा म्हज्या पुताक एकल्याक उजव्याक आनी दाव्याक दवर. जेजू तांकां ह्या चाकराची फुडारीपण ताचे मुखार दवरता. सर्वंट लिडरशीप. आमी क्रिस्ती मनशां एकामेकाची सेवा करूंक एकामेकाक पावोवंक कृपानी बळ ह्या प्राचीत काळांत मागुया. आमेन. C30. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपदिदां देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयस सभेच्या आदवाक सुरेस्पर मानून घेव. सोरींच्या बापा, तुज्या हातांतली आमी घेतल्या ती देणी तुका आमी आतां भेटयता. ताचे तुजी दयाळ दिश्काल आनी हे भेटोवणे वरवीं आमकां आमच्या पातकांच्या बांदपासांतली सोटय आनी तुज्या भुरग्यांची स्वतंत्रताय भोगूंक आमकां पावय. आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं सोरेस्पर तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजां बारुया. सोरेस्पराक आमच्या देवाक तीन वाचुया. सोरेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदवीदार आनी शासनाच्या देवा, सोर कलेनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोणवण दितना अगुणाचें तूं बळ मोडटाय. आमचे मनां उंच बांदताय, वेगवेगळे शेगूण वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं शासनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वकाणटा. ताची सांगाती आमचे ताले मेलून आमी तुजी स्तुती गायता. Salves por tu, ovid, salves por tu, organizo sarbolja, buja voi bova, organizo sarbolja. Buja voi bova, sorgi, toca sorriso. Sorves por a cena, da caso. Sorves por a cena, da caso. Sorgi, tu caso isso.
बापा, खरोच तूं पवितून सगळ्या पवितपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून इंद आनी पवित करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात तनांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे भक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मुनचे पासत ते वारुतेले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी एकाशीतले भियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेच्या मनाचो आनी पणाचो मी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो आनी सोडुनीची कांस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंकांची सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा केपी तुमचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनून जेवणपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोलीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, भाग्योन झुजे तिचे पोती सांगाती, भाग्योन दोदुता, भाग्योन तुजे वास आनी सोरकालीं तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगाताची महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदीदार बापा, सर्वंतोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनाक. आमच्या सुरुंदराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशीच आमची पातकां घोस आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंस्कार आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवंक उद्रेकता. तर आमकां जीवधार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर अगांतली वाटाय. राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे नोय पुंचे पवित्र सभेच्या बाटाचेर दिश्काल हांची गोशेपण म्हणून तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ. सजी येता आनी रासवो चलयता सासणाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे सेवे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, म्हणजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
Tulog Jesu, mogaluda, kitlo movaristamso. Amche soshi, disrat rauta, amka sabahan soloita. Dache bogon, ergon asa, Sumpun priti kotolo Aplo sanga angkalita Wanto devi mogatso Aplo sanga angkalita Wanto devi mogatso Kaklut daci, Devi Murti, Gorsa Litso Duriato, Wichi Gotmea, Chitun Dorta, Aplia Srokta Naroita, Bapak Dita, Tangka Bupu, Kurpi Nesali Duita Aples Rokmas Tangka Kabu Tanshi lagi Exata Aples Rokmas Tangka Kabu Tanshi lagi Exata प्रार्थूया. देवा आमच्या दयाल बापा, या पवित्र जेवणात अमो जिविताची सुफळ खुणां तुवें आमकां घडोवन दवरल्याय. तिचे वरवीं सासणाचें तारण आमी सोडूंक पावूं म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सोरेस्पोत तुमचे सव्वे आसूं आनी सोर पदिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. होच ह्यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गुरुकार I 32. Cipu